घेवन कुर्सचे कुरवे निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्यास ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दीस पडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्या बक्षिदांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडून दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. ह्या सकाळच्या वेळार उतार देवाचे आमकां जण एकल्याक म्हणटागी लोक चॅप्टर 17 वर्स 13 पळय आमच्या मगजचे न्हू. थंय एक हळ्ळेत रिगतना 10 जाण कोडकार ताका मुखार मेळ्ळे. पयस व्हडल्या ताळ्यान बोबमान ते म्हणाले मेस्त्री आमची काकूत कर, मेस्त्री आमची काकूत कर. आयचो दीस तुमच्या जण एकल्याक आशिर्वाद आसो आनी बेसांव असो जावन आसा. प्रत्येक तरेन सकाळच्या वेळार देवाक आज आमी अर्घा दिवया, वाकणया आनी दिनवासया. उतार म्हणटा की ह्या सुवातेचेर 10 जाणां कोडकारांनी एकच बोब मार म्हळ्यार लागली की जेजू मेस्त्री आमची काकूत कर. कित्याक हर एक दिसा आमी काकूत दिवशान चड नियाळटाव. कित्याक हर एक दीस देव काकूदार जावन आमच्या जिवितांत आसता. तातूंत 10 जाणां की जेजून आपण बरेपण लाभयले उपकार आटोवंक एकलो मात आयिल्लो. हांगा म्हणटा की आमकां प्रत्येक तरां पळयता जाल्यार वर्स 15 आनी 16 एकडे वाचचे आमी. तांचे मदलो एकलो आपूण नितळ जालो तें पळोवन आपूण नितळ जाल्ले ते पळोवन व्हडल्या ताळ्यान देवाक वर्णीत पाटी आयलो. वर्णीत तो पाटी आयलो. म्हणजे मगच न्हू ह्या दिसांनी तुमी कितें व्हिडिओ टेस्टिमनी धाडटे आसात, ऑडिओ टेस्टिमनी धाडटे आसतात, कितें लायव्ह येवन तुमी टेस्टिमनी दिते आसात. कुंदापुरी भयण म्हणा लागली की कॅन्सराची तिजो गायपे कोणातलो तिणें एक सांगलें की सोम्या हांव खंय ना, हांव येवन लायव्ह टेस्टिमनी दिता, म्हाका तुजी साक्षीदार जावंक जाय. कित्याक म्हळ्यार आमच्या जिवितांत देवान जायती बेसांवां दिलां. पळया एक घडी आमचे फाटले जिवीत ल्हान आसले जिवीत म्हाका कळीत आसा. हांव ल्हान आसतना मस्त कश्ट आसले आमकां. त्या ल्हान आसतना जिविताचे आनी आतांचे पळयल्यार रात आनी दीस फरक आसा. जाफर आमी चिंता आमी भायल्या गांवांत गेला, हांव काम केलां, हांव घट्ट पयशे केले, त्या खातीर आज उदरगते पावल्या. हर एका मदें देवाचो हात आसलो. देव नातल्या तर आज म्हज्या मगजचे न्हू देवान आमकां उपकार करिनातल्या तर देव आमच्या आदाराक नातलो जाल्यार खंय तो येता आमकां आदार. साम चॅप्टर
124 वर्ड्स 7 या 8 पळय इकडे बरें साम चॅप्टर 124 वर्ड्स 11 वळी पळय आमी सर्वेस्पराच्या नावी आमचो आदार सर्वेस्पराच्या नावी आमचो आदार ताणे रचला सर्ग आनी संसार. पळय हांगा म्हणटा परतून इकडे वाचचे आमी सर्वेस्पराच्या नावी आमचो आदार पळय एक उडास तर आमकां आदार देवातावन मात्र येवंक साध्य आसा शिवाय खंयच्या व्यक्तीतावन मनशातावन खंय तावन न्ही जांफ्रो बालमालागी प्रत्येक त्यानं गाडवाद्वारे देव उलोवंक लागलो. थोड्या फाटी देव आमकां कोणाक ना कोणाक आदार दिता या कोणाक ना हेल्प करूंक मुखार धाडटा. हांगा पळयलें व्हडलें कळटा की म्हज्या मोगाचें न्हू आमकां उतार म्हणटा परतून वाचचें तें सेंटन्स आमी सर्वेस्पराच्या नावी आमचो आदार सर्वेस्पराच्या नावी आमचो आदार ताणे रचला सर्ग आनी ताणें संसार. रचला स्वर्ग आनी संसार. सर्वेस्पराच्या नावी हर एक दीस आमकां आदार ताणें रचला सर्ग आनी संसार. सर्ग आनी संसार रचल्या देवाक आमकां खंय उरयचें कितें करचें कशें चलयचें. जांफ्रो 1-2 वर्सां पिडेन आसा जांफ्रो म्हज्या मोगाचेर आमी कंगाल जावन आसा ही पिडा केदां आमकां सुट्टा खंय केदां आमकां उदरगती आमी पावता केदां आमकां बादशाह बी मेळटा. खंडीत जावन आज न्ही फाल्यां राखोवन राव. देवातावन मेकळे जायनाका देवातावन विंगड जायनाका. परमोन्नत देवाक तुजो आसरो करून घे. साम 91 वर्ड्स 1 and 2 पळय साम चॅप्टर 91 वर्ड्स 1 and 2 आपुरबेन आमकां म्हणटा की जो मनीस परमोन्नत देवाच्या परमोन्नत देवाच्या आश्रयांत रावता जो कोण मनीस परमोन्नत देवाच्या आश्रयांत रावता आनी ताच्या सावळेंत वस्ती करता आणि सर्पदेदाराच्या सावळेंत वस्ती करता तो सर्वेस्परा म्हणटा तू म्हजो आसरो तुंच म्हजो आसरो. तुज्या पाय दुसरो आसरो ना. आज ते सावळेंत वस्ती करूंक जाय ताच्या थंय रावूंक जाय तेन्ना मग तुंच म्हजो आसरो आनी म्हजे कोटे जावन आसाय. तू म्हजो देव तुजेर दवरता म्हजो विश्वास दवरता म्हजो भरवसो आनी म्हजो विश्वास. आज म्हज्या मोगाचें न्हू तस त्या सुम्यात आमचो भरवसो आमी दवरूंक जाय. कशें हे 10 कोडकाराचे एकलो कोडकार आयलो आनी देवा वर्णीत म्हणा लागलो की प्रत्येक हांव तुका अर्घा दिता वाकणटा. हर एका दिसा देवाक अर्घा दिया. सकाळी उठला तक्षण अर्घा तुका बापा महिमा तुका बापा स्तुती तुका जेजू वाकणी तुका जेजू वंदित हांव तुका पवित्र आत्म्या स्तुती कर मागा. अर्घा दिव्या उठला तक्षण अर्घा दिया. एक दीस नवो तुमकां दिला. आज आयतारो दीस तुमकां देवान दिला त्या देवाक अर्घा दिया. देवाक स्तुती करा वाकणया दिनवास या पवित्र आत्म्याचो आदार मागून सुमेची दैवी अनुभव करून आज त्या सर्गेच्या बापाच्या हाताखाल आमचो दीस आमी समर्पित कर मागया. कित्याक हर एका दिसा एक दीस एक मेटा काडटा आसतना तो देवाचो आदार आमी मागून घेवंक जाय. ताची कृपान ताची सकत आमी अनुभव करूंक जाय. ताच्या बळवंत हाताखाल आमचे जिवीत आमी समर्पित करूंक जाय. त्या खातीर किर्तना म्हणटा की साम 130 वर्स 1 and 2 पळया भो आपुरब्यान म्हणटा की त्या सुवातेर गुडायतावन सर्वेस्परा हर एक दिसा सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता. सुम्या आयक म्हजो हर ताळो एक दिसा म्हजो ताळो आयकून घे. म्हज्या विनवण्याच्या ताळ्याक तुझे कान चीन दिव. हर एक दिसा तुझे कान चीन दिव. साम चॅप्टर 21 वर्स 3 पळया साम चॅप्टर 21 वर्स 3 आमकां आपुरब्यान म्हणटा की उत्तम आशीर्वाद घेवन तू तांकां मेळोवंक आयलाय. आपूट भांगाराचो मुकुट घेवन ताच्या माथ्यार तुवें घालय. आपूट भांगाराचो मुकुट. आज जेन्ना तूं देवाक उलो मारताय ताच्या हजारपणांत रावताय उत्तम आशीर्वाद घेवन हर एका दिसा तो तुका मेळोवंक येता. मात्र न्ही हे भांगाराचो मुकुट हर एका दिसा तुज्या माथ्यार तो घालता. तुज्या माथ्यार म्हज्या मोगाचें फाटल्या दिसा एक दीस म्हाका एका भावान म्हाका अशें म्हणलें की बापूरब्यान म्हणटा आसता ब्रदर एका दनपार हांव 3 ते 4 दिमी गान आराधनाच्या वेळार मागणें करता आसतना म्हज्या कुडींत सुमार 3.5 वर्सां जावन एलर्जी आसली. एलर्जी कितले वखद केला रे गूण जायत आसना. आयुर्वेदी वखद केले कितेंच केलें गूण जायना. एक दीस हांव दनपार 3 ते 4 हर एका वेळा मागता. त्या दीस 1 घंटो हांव दिमेर पडोवन हांव आराधना करता आसतना हांवें पळयलें की एक जेजूचे मुखामोळ आनी जेजूच्या माथ्यार एक क्रावन आसलो. किरीटा क्रावन म्हणल्यार मुकुट आसलो. आनी जेजू म्हणा लागलो की भिया नाका हांव तुज्या सांगात आसा.
म्हज्या दोळान इतली दुकां घडली की इतली दुकां घडली की हांवें जेजू एवकरिस्ताच्या उंड्याचेर रूप पळयलें ब्रदर. म्हजी पिडा म्हाका विसरून गेली. कितें म्हण कळीत ना. 3 दीस म्हणशीर म्हज्या दोळ्यांत तेच दर्शन येता आसा, म्हज्या मोतीन तेच दर्शन येता. 3 दिसां उपरांत कितें एक कारणा खातीर हांव केदाळरी बांगडे जावं फुरो उडदाचें खायना. म्हाका आयुर्वेदीक डॉक्टर म्हणला हे सगळें खायनाका म्हणला आनी हे सगळें अवॉयड केलां. हांवें अवॉयड केलें आनी शेतना हे 3 दिसां उपरांत एक दीस नश्ट करतना इडली खावन आसलो. म्हाका कळीत ना. 11 वरां म्हाका कळ्ळी अरे बाप रे इडली म्हाका खावंक नासली. हांवें कशें केली एलर्जीची पिडा पळयतना म्हज्या कुडीर एकय एलर्जी ना आनी केदाळां बरी जाली, केदाळ गूण जालें म्हाका कळीतच ना. म्हज्या मतींत एकच त्या जेजूचें हजारपण, त्या जेजूचें रूपणें, ताणें येवची ती सोबाय, ताचो तो मुकुट, ताचो हात. 3 दीस म्हणशीर म्हज्या दोळ्यान तेच दर्शन, म्हज्या मतीन तेच चिंता. एलर्जीचें पडोवन तुसूंक ना. तेजे भितर हांवें कितें कितें केलां नंजाची वस्त म्हणल्यार पॉयजन वस्त कितें केलां तें म्हज्या कुडीक मारेकारी जावं ना कांयच ना. केदाळा जेजून म्हाका हात लायले म्हाकाच कळीत ना. म्हज्या मोगाचेर हर एक दिसा पळया देव आमकां मेळोवंक येता, देव आमच्या लागीं येता. त्या खातीर ह्या दिसांनी चडनी चड देवा लागीं रावोंक जाय. पाटकन पश्चाताप आमी हर एक दिसा करूंक जाय. हर एक दिसा त्या मुकुटाच्या जेजूचे मुखामळ आमी पळोवंक जाय. प्रत्येक तरान ताची दैवीक सकत आमी अनुभव करूंक जाय. ताच्या काकुती लागीं एक जावन रावया. ह्या गायनाद्वारे त्या जेजूक आमी अर्घा दिवया. कित्याक आयचो दीस व्हरतो आनी काकुतीचो जावन आसा. आयचो दीस ताणें आमकां जण एकलें आपोणें दिलां. जावन आयच्या दिसा ताणें आमकां जण एकलें आपोणें दिलां. ताच्या मोगा लागीं एक जावन रावया. ताका आमी स्तुती करया, ताका आमी वाखणया, ताका आमी दिनवासया आनी जण एकलें सांगाता मेळोन म्हणया वेळा तुजो मोग साय म्हाका चड आनी चड जेजू तुमचो जाय म्हाका चड आनी चड तुजो मोग साय म्हाका चड आनी चड जेजू तुमचो जाय म्हाका परत म्हणया सगळे चड आनी चड जेजू तुमचो मोग साय म्हाका चड आनी चड जेजू तुमचो जाय म्हाका अर्घा तुका हे सगळे चड अर्घा दिया आनी म्हणया अर्घा तुका अर्घा जेजू अर्घा तुका परतून म्हणया अर्घा जेजू अर्घा तुका सुम्या जेजू अर्घा जेजू अर्घा तुका आयच्या दिसा खातीर तुका वाखणटा. परतून म्हणया अर्घा जेजू हे सगळो आमकां राखून वेलाय, सांबाळून वेलाय. ह्या आयताराच्या दिसा तुका आमी अर्घा दिता, वाखणटा, दिनवासता जेजू. तुका आमी स्तुती करता, तुका आमी वंदिता जेजू. वंदन जेजू, वंदन तुका, होगळाप जेजू, होगळाप तुका, वंदन जेजू, वंदन तुका, होगळाप जेजू, होगळाप तुका. हालेलुया, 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 हालेलुया. सगळे सांगता म्हणून म्हणया वळार हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. सुम्या आयचो दीस आमचो आशीर्वाद सगळ्या समस्या कृपे सुखान बदल. सुम्या तुझ्या रक्तान आमकां नितळ कर, अनॉइंट कर, ब्लस कर, आशीर्वादीत कर जेजू. तुझ्या स्पिरितान आमकां भर, तुझ्या पदव्यान आमकां भर सुम्या जेजू. दैवी पवित्र आत्म्याक आमच्या जिवितांत धाड जेजू. आमचे हस्कत घेवण्या सदांच मुखामळ पळोवंक तुझ्या हजारपणांत रावूंक आमकां आदार दी, बळ दी, कृपा दी. तुझ्या रक्तान आमकां नितळ कर जेजू. आमचो दीस नंदनाचो जावं दी जेजू. बेसमान भरलो जावं दी म्हणून तुझ्या लय परत मागता.
प्रेज लॉर्ड. म्हज्या मुखाचेर ह्या सकाळी देवाक आमी अर्घ दिला, वाक काडला. हांगाशी अप्रुबाईची 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. ताचे मुखामोळ सदांच आमी पळोवया. ताच्या हजारपणांत आमी रावया. ताची कृपा आमी अनुभव करया. हांव मुडबितली तावन जॅनेट उलयतां. म्हजो भाव कुटुंबसंगी मोगान आसचे खातीर आमी पिटिशन घाल्लें आनी तुमी देवाचें उतर दिल्लें तें आमी सदां न्हीद रिपीट करनासतलीं हांव. आतां तो कुटुंबसंगी माया मोगान आसा देखून आमी देवाक अर्घ दिता. आनी ब्रदर प्रकाशक आनी ताच्या कुटुंबाक आनी टिमाक देव बरें करूं म्हणटा आनी ताच्या मिसावान जैत मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. थँक यू जीसस. प्रेज यू जीसस. हालेलुया, हालेलुया. हांव उडपीतावन उलयतां. देवान इतल्या व्हडल्या अजाप म्हजे थंय केल्ल्या खातीर हांव धन्य देवाक अर्घां दितां. म्हजें युट्रसाचें ऑपरेशन जाल्लें पूण रिपोर्ट नॉर्मल ना म्हणून डॉक्टरान सांगुल्लें. म्हाका मस्त टेन्शन जाल्लें, कितें करचें म्हणून कळना. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें, तें हांव रिपीट करनच आसुल्ली आनी तांचें मागणें 3 फावटी आयकतली आनी रात दीस जेजू लागीं खळनासतना हांव मागतली. 3 म्हयने उपरांत चॅकअपाक गेल्ल्या वेळार म्हजे रिपोर्ट नॉर्मल आयलो आनी म्हाका कॅन्सर जावं ना. इल्लो टायम सोडुल्ले तर कॅन्सराक पडटलें म्हूण डॉक्टरान सांगलें. आनी म्हजे ब्लड रिपोर्ट हर एक रिपोर्ट म्हजो नॉर्मल आसलो. इतलें व्हडलें अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्घां दितां आनी ब्रदर प्रकाश तांच्या डिवायन मर्सी टिमाक हांव उपकार बावुरतां. देव तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर निसनार आशिर्वादांनी भरून दी म्हूण धन्य देवा लागीं मागता. अर्घां जेजू, होगलाप जेजू, जय जय जेजू, वंदन जेजू. थँक यू जीजस. एडोर यू जीजस. सगळे सांगाता म्हणया 5 बसवणी. एक्सोडस चॅप्टर 23 वर्स 20. तुमकां वाटे राखच्या खातीर आनी हांवें तुमकां तयार केल्ल्या सुवातेर तुमकां पावोवचे खातीर हांव एक दुताक तुमच्या मुखार धाडटलो. आयसाय चॅप्टर 65 वर्स 24. ताणें उलो मारच्या आदी हांव साथ दितलो. ती उलोवन आसतानाच हांव आयकतलो. साम चॅप्टर 145 वर्स 18. आपणाक उलो मारतल्या समेस्तां काळजांत हांव ताका उलो मारतल्या सर्वेस्पर सदांच लागीं आसा. जेरेमिया चॅप्टर 1 वर्स 19. ती सगळी तुजे विरोध झुजतली, पूण केदींच तुजेर जैत वरचें ना. कित्याक तुका निवारूंक हांव तुजे सवे आसां. उलयता तो सर्वेस्पर. साम चॅप्टर 69 वर्स 33. कित्याक सर्वेस्पर दुबळ्यांचे मागणे आयकता, बंद असले आपल्या लोकांचो तिरस्कार करिना. हांगाची 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. त्या सुमयाक आज आमी अर्घ दिवया. म्हजें नांव मेरी. हांव बोंबयतावन उलयतां. पयल्यान पयलीं हांव धन्य देवाक अर्घ दितां आनी हे मागणें हांव 2 वर्सां तावन आयकतां. हांव आतां म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक आशेतां. साक्ष दिवंक वेळ जाल्ल्याक धन्य देवा लागीं बोगसणें मागता आनी म्हज्या पुताक सारकें काम नातलें आनी आतां तो इज्रायल गेला. आमच्या जिवितांत येदे व्हडले अजाप केल्ल्याक हांव धन्य देवाक अर्घ दितां. आनी म्हजी दुसरी साक्ष जावन आसा. 2 वर्सां तावन म्हज्या पांयाच्या तळटाक घाय जाताले, चलोवंक जायनातलें. कितले वखद केल्यारय बरें जायनातलें. एक दीस हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घालें आनी ताणें देवाचें उतर जेरेमिया 33:6 म्हाका धाडलें आनी तें हांव सदां म्हणटालें. आतां म्हजे पांय बरे जाल्यात. येदे व्हडले अजाप केल्ल्याक हांव धन्य देवाक काळजांतावन अर्घ दितां. आमच्या खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या पंगडाक आनी सगळ्या इजाकांक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तांचें हे मागणें संवसाराच्या कोनशान कोनसो प्रसारून दी म्हूण मागता. अर्घ तुका, होगळाप तुका. हालेलुया, हालेलुया. प्रेज यू जीजस. हांव गोवाथान कांचन नायक उलयतां. हांव म्हज्या घोवाची साक्ष दिवंक आशेतां. साक्ष दिवंक गळाय केल्ल्या बोगसणें मागतां. म्हज्या घोवाक पिंताचे पिशवेक फातर आसले आनी ताका ट्रिटमेंट चलतालो. ट्रिटमेंट चलता आसतना ताका खूब कश्ट जाले आनी ताका हॉस्पिटलान एडमीट केलो. आनी म्हाका म्हज्या एक फ्रेंडान वर्ड ऑफ गॉड दिलें, तें हांव रिपीट करीत आसलीं. मागीर ताका हॉस्पिटलान एडमीट केलो आनी
ताका ऑपरेशन करचें सांगलें. हांव देवा कडेन तें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करून मागत आसली. म्हजे कडेन पयशे नासले. त्या वेळार म्हाका जेजू पावलो आनी कोणें तरी हेल्प करून म्हजें ऑपरेशन बरें करून जालें आनी आतां तो बरो आसा. आनी म्हजी दुसरी साक्ष जावन आसा म्हज्या भुरग्याची. म्हज्या भुरग्याक शिकपाक खूब कश्ट आशिल्ले. मागीर हांवें ब्रदर प्रकाशाक पटिशन घालें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी आमी ती रिपीट करीत आसलीं. म्हजें भुरगें हांव आनी म्हजो घोव रिपीट करीत आसलीं. आतां तें बरें तरेन शिकता. आनी म्हजी तिसरी साक्ष जावन आसा म्हज्या भयणीच्या भुरग्याची. तो खूब बरो नाशिल्लो आनी ताका दोतोरान गॅरंटी दिवं नाशिल्ली. सामको हातरुणार आशिल्लो आनी हांवें मागीर ब्रदर प्रकाशाक पटिशन घालें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी आमी ती रिपीट करीत आसलीं. हांव दिमेर पडोन मागून रडोन मागत रावलीं म्हज्या भयणीच्या भुरग्या पासत. ताच्यान उठोन बी कांय जायनाशिल्लें. हांव मागत रावलीं आनी 8 दिसांनी तो बरो जालो. आतां तो बरो आसा. थँक्यू ब्रदर प्रकाश आनीक डिवायन मर्सी टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाचे खूब आशिर्वाद तेंचे येवनी म्हूण मागता. थँक्यू जिजस. लव यू जिजस. एडोर यू जिजस. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें मोठवें शिकोवणेक वता आसतना आज ह्या म्हज्या मोगाचें आयजाया चॅप्टर 60 वर्स 20 इकडे पळय आमी. ह्या फुडें तुजो सूर्य अस्तमसो ना ह्या फुडा तुजो सूर्य अस्तमसो ना वा तुजो चंद्र ना जावचो ना. चंद्र ना जावचो ना. कित्याक सर्वेस पर तुजो सासनीक उजवाड जातलो. सर्वेस पर तुजो सासनीक उजवाड. म्हज्या मोगाचें ह्या भावान 3.5 वर्सां तो एलर्जी आसली. हांव कित्याक टेस्टमनी वयर तुमकां टॉक कित्याक म्हणल्यार रिलेटेड थोडे वर्ड ऑफ गॉड कशें देव उसारता तें तो करता. पण ह्या भावाची अपुर्बायची टेस्टमनी अपुर्बायची 3.5 वर्सां एक एलर्जीन कश्ट नासलो. कितले वखद थकोन गेलो तो. लास्ट मागणें पळोवन तांतूय बरेंपण जावना. एक दीस दनपरा ताणें इतलेंच मागलें सुम्या आज ह्या पिड्येंतल्यान म्हाका सुटका लाभोंक जाय. ते पिड्येंतल्यान सुटका लाभला की ना की तें इम्पॉर्टंट न्ही. ताणें एक दर्शन पळयलें. ताणें जेन्ना दोळे धांपता आसतना त्या दोळ्यांतल्यान दुकां गळोन आयली आनी ताणें एक दर्शन पळयलें. जेन्ना एवकरिस्तांत दिश्ट कांसून सडनली ताणें दोळे धांपले. ते एवकरिस्तांत उंड्याचे रुपार उंडो आसलो थंय जेजूक ताणें पळयलें आनी तो जेजू अशें येतालो की ताज्या माथ्यार एक मुकूट आसलो. एक मुकूट आनी तो आपलो हात मुखार करून त्या बाबाक आपोवन आसलो. एक दर्शन सिंपल दर्शन. तें दर्शन 3 दीस ताच्या दोळ्याच्या मुखार आसले ताच्या मोतींत आसले. तो एक सुmm जाल्ल्या बरी म्हळ्यार कांयच थंड जाल्ल्या बरी म्हळ्यार हें दर्शन म्हणून ताणें तो म्हणटा हांव रियल त्या जेजूक पळयला. तो इतलो खुशालगी ताच्या मागीर इतलो तो हॅपी आसलो की ताकाच कळीत ना. 3 दीस म्हणजे ताणें कितें केलें ताका थोडे बांगडे खावंक नासले, ताटो खावंक नासले, इवन इडली खावंक नासले, वडा खावंक नासले. कित्याक ते एलर्जी खातीर डॉक्टरान सगळें ताका बंद करून 6 मंथ टोटली बंद. कांय खावंक ना. दुकरामास खावंक ना. ते बरोबर जाय टोटली कितली वस्तू ताका अवॉयड करूंक आसली. हे 3 दिसांनी ताणें केला. ताका कळीत ना. जेन्ना 3 दीस सैराणाक आयलो अरे बाप रे हांवें बांगडे केला इवन वडाय केला सगळें केला तर म्हजी एलर्जी. तेन्ना परत कांयच एलर्जी ना. म्हज्या मुखाचे न्हू परतून हेच वातावरण आयजाया 60 वर्स 20. आमच्या जिवितांत हर एक घडी ते जेजूक आमी पळोवंक जाय. आमच्या जिवितांत ताच्या हजारपणांत रावूंक जाय. तुज्या हजारपणांत हांव रावता जेजू ते अपुर्बायच्या कांतार पळया. कित्याक म्हळ्यार ताचे हजारपण हर अनुभव करूंक जाय आमी. थोड्या फुडें पळय म्हज्या मोगाचें न्हू आमी एक 4 जाणां सांगता बसता. इतले गमत करनासता आयस्क्रीम खाता ओरून खाता सगळं आमकां शुगर हाय शुगर आमकां त्या वेळार कळना. आमी सैराणाच्या भायर आसता. मागीर पळयता शुगर चॅक करतना 600 आसता 500 आसता. बट ह्या भावच्या जिवितांत तशें जावना. तो त्या सोम्याच्या हजारपणांत रावलो. सोम्याचे मुखामूळ तेजे दोळ्यांतल्यान वचोंकूच वचनातले.
सोम्याच्या सोम्याचे ते दर्शन ताजे मोतीन अशें छापो मारलो की तो छापो ते मोतींत विसरूंकूच जायनातले. आनी हर एक घडी तो चिंतून आसलो अशें कित्याक काय, हांवें कसकत, हांवें पातकी, कशें हांवें ते उकरचे उंड्याचेर उपारतावन जेजूक हांवें पळयलें, कशें कशें कित्याक कशें. आनी कुशालकाय भितर ओली कुशालकाय की ताका कळीत नासलें. आनी त्या कुशालकायन जे कितें खावंक जायना म्हणली वस्तू सगळी जेजून आशिर्वादीत कर ताका खावंक दिलें. जेन्ना तो सैराणार येवंक न्ही ताका कळ्ळें की हांवें सगळी वस्तू खाला, तर हांवें रियली जेजूक पळयला, हांवें रियली जेजूक पळयला. पळय म्हज्या बार्तिमेवाच्या जिवितांत ते तशेंच जेजूचें नांव आयकून ताणें व्हडल्यान उलो मारलें, बोब मारलें. इतलेंच जेजू लागीं आयलो आनी म्हणून कितें जाय बार्तिम तुका, हांवें कितें करचें म्हण तुजी आशा. बार्तिमेव म्हणटा की म्हज्या तळाक दिश्ट जाय. कित्याक म्हण तें कळीत ना कितें म्हणटालो तो. म्हज्या मोगाचें न्हू हर एक दिसा त्या जेजू सांगत रावा. हांगा आयजाया 60:20 ह्या फुडां तुजो सूर्य अस्त जावचो ना वा तुजो चंद्र ना जावचो ना. कित्याक सर्वेस्पर तुजो सासणेक उसवाड. सर्वेस्पर 2 दीस उसवाड न्ही, 1 दीस उसवाड न्ही, सर्वेस्पर सासणेक उसवाड. हर एक दिसा सासणेक उजवाडा लागीं रावा आनी सासणीची बी आमी अनुभव करया. पोकळ्या गजाल्याक आनी पितीसपणाक, थोड्या रागाक, द्वेशाक पयलो जागो दिनाकात. जीव दाताराक पयलो जागो दिया, जिबी दिवच्या दनयाक पयलो जागो दिया, जिबिताच्या सागोराक पयलो जागो दिया. आमकां ह्या संवसार आसता पर्यंत त्या देवाचो आधार. ह्या संवसार अके जावन आमी ह्यो संवसार सोडल्या उपरांत त्या सुम्याचो आमकां आधार. म्हज्या मोगाचेर साम चॅप्टर 124 वर्स 11-8 म्हणटा की आमकां बो आपूर बायन पळया सर्वेस्पराच्या नावी आमचो आधार, सर्वेस्पराच्याच नावी आमचो आधार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. सर्ग आनी संवसार. हर एका दिसा त्या देवार गायता आसतना आमचो हात आमच्या काळजार दवरया. आज त्या सोम्या सांगात रावया, ताचे हजारपण आमी अनुभव करया, ताचे मुखामळ सदांच आमी पळोवया आनी त्या मुखामळ आमच्या जिवितांत एक छापो मारल्या बरी जावं दी. सगळें वायटांतून जेजू आमकां निवारून दी. मोगाळा जेजू आज कोणा ऑपरेशन आसा, आयसीयूंत आसा, वेंटिलेटर आसा, मरणाचे तोणी आसा, कोणाक एग्जामी आसत, कोणी मारेकार पिड्यान सांपडला जाल्यार तुजी काकू तांच्या जिवितांत देवा त्यो रक्तान नितळ कर, आशिर्वादीत कर, बेसांवांनी भर, तुवें दैवीक शक्तीन भर, अभिषेक कर, एनॉयंट कर म्हणून तुवें परतून मागता. आमेन. म्हज्या मोगाचें न्हू प्रत्येक तरान विशेष मांडवळ जावं आसा. तुमकां कळीत केल्या प्रमाणे मार्चाचे 20, 21, 22 3 दिसाचें ओपन कन्वेन्शन सेंट सेबेस्टियन चर्च मटदकेरे होन्नावर स्टेला मेरीस ओपन ग्राउंड. म्हज्या मोगाचें सकाळी 9 वरां 4:30 वरां पर्यंत हांव आनी म्हजी एंटायर टीम फादर नॉयल, फादर जोसेफ आनी फादर क्लिफर्ड फेर्नांडीस त्या सुवात आसतले. येया, सांगा एकामेकाक वर्ती सुमेची दैवी सकत आमी अनुभव करया. प्रत्येक तर 23 1 डे सर्वीस सेक्रेटरी चर्च मडांत्यार सकाळी 9 तावन सकाळी 5 वरां पर्यंत सांजेर 5 वरां पर्यंत सुखान आसतना एकामेकाक सांगा येया. विनालय आमचे रेसिडेन्सी रिट्रीट मार्चच्या 24, 25, 26 हांगा रेसिडेन्सी रिट्रीटचे नंबर जावं आसा 9930934302. म्हज्या मोगाची UK आमची रिट्रीट चलताली 26 दनपारा. त्या सुमार 26 तावन हांव त्या सुवातेर आसतलो. 26 तावन एप्रिलाच्या 2 तारीख पर्यंत UK रिट्रीट आसतली. सुखान आसतना UK तुमची कुटुंबादारा कोणी आसता तांकां सांगा आनी UK आसली तुमी मागणी आयकत जाल्यार आमचे पोस्टर शेअर करा. येया आनी सांगात म्हणून माग्या. परत 4 टेस्टिमनी आयकूया आनी माग्या प्रत्येक तरेन एकामेका खातीर ह्या प्राचीत काळात भोव अपुर्बान कुमसा जया आमची जिवीत आमी बदलिया. हांव मंगळूरतावन उलयतां. म्हज्या बायेन क्रिसमसाचे वेकेशनाक क्रिसमस सेलेब्रेशन करूंक घरा केरळांतल्यान घरा येवंक म्हणून चिंतलें. ते दाळा ताका टिकेट मेळूं ना ताका ट्रेनीची. त्या खातीर म्हजे कडेन ताणें म्हळें मस्त कशें जाता येवंक, कित्याक म्हणल्यार टिकेट म्हाका बूक करतना मेळूं ना. ताच्या मागीर हांवें इंटरसेसरी प्रेयर जातना हांवें पिटिशन घाल्लें. त्या पिटिशना वेळार हांवें मस्त मागलें देवा कडेन. आनी म्हाका सकाळीं
म्हाका गुड न्यूज मेळ्ळी की बायन म्हाका कॉल करून म्हळ्यार म्हाका तिकेट बूक जाली, म्हाका मेळ्ळी, कन्फर्म जाली म्हणून म्हाका मस्त खुशी जाली. आनी तशेंच हांवें ब्रदर प्रकाशा पिटिशन घाल्लें. म्हजो भाव पियेता आनी तो मस्त आतां उणें केलां ताणें पियोवचें. हांव 3 वरांच्या मागण्या हांव आयकतां आनी तशेंच सकाळींची मागणी हांव आयकतां. देवान मस्त अजापां म्हज्या कुटुंबांत केल्यांत. तशेंच हांवें पिटिशन म्हज्या पप्पा खातीर घाल्लें. म्हज्या पप्पाचो पांय दूख आशिल्लो आनी तो गूण जाला, कंप्लिटली गूण जाला तो पांय. हांव देवाक अर्घ दितां आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देव आनीक आशिर्वादांनी भरून दी म्हणून मागतां. प्रेज यू जीजस, लव यू जीजस, थँक यू जीजस, थँक यू. प्रेज द लॉर्ड. हांव वायडा मंगळूर थावन उलयतां. साक्स दिवन गळाय केल्ल्या खातीर धन्य देवा लागीं बोगसणे मागता. म्हजी पयली साक्स म्हजी पुताक बरी सैरीक मेळोंक ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक पिटिशन घाल्लें. आमकां वॉट्सअप गोड मेळ्ळे, ते आमी रिपीट करतले. आमकां बरी सैरीक फावो जालें. दुसरे साक्स म्हजे पुताचे काजार बरे तरान खंयची आडखळ नासतना जावंक ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक पिटिशन घाल्लें. ताणें दिल्ले बायबल वर्ड रिपीट करनासलें ताचे काजार बऱ्या तरान जालें. इतले व्हडले उपकार केल्ले धन्य देवाक काळजांत हांव अर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाश आनी तांचे डिवायन मर्सी टिमाक बरी भलायकी बोळ दिवन आशिर्वादांनी बरो म्हूण मागता. थँक्यू जीसस. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव जॅनेट डेसा सौदीत तावन. म्हजे धाकटे धुवेक 12 दीस तावन शेळ कोंकली आशिल्ली. कितलो वखद केल्यार गूण जावं नातली आनी कालच्या राती ती कठीण कोंकतले आनी ताका न्हीदच पडोंक नातली आनी ताच्या तकलेर हांवें हात दवरून मागले ताची कोंकली गूण जाल्यार हांव साक्स दिता म्हणलें आनी देवाचें उतर रिपीट करते रावलें आनी ताका ताचे उपरांत बरी न्हीद पडली आनी सकाळीं उठतना इल्लेशें कोंकतलें आनी आज तें इस्कालाक गेलां. त्या खातीर हांव जेजूक अर्गां दितां. तशेंच म्हज्या व्हडल्या धुवेक डस्ट एलर्जी आशिल्ली आनी हांवें पिटिशन बरोवन घाल्लें. म्हाका कीर्तन 145:14 आनी कीर्तन 145:18 देवाचें उतार दिल्लें. हांव तें सदांच रिपीट करतलें आनी ताची डस्ट एलर्जी मस्त उणी जाल्या. त्या खातीर आनी देवाचें उतर रिपीट केल्ल्या वरवीं म्हाका हेर साबार उपकार फावो जाल्यात. त्या खातीर हांव देवाक अर्गां दितां आनी डिवायन मर्सी टिमाक देव बरें करूं म्हणटा आनी तांचे पासून सदांच मागता आनी सुमेस्तांक देव बरें करूं दी. हांव मेंगलोर तावन हांव म्हजी साक्स दिवंक आशेतां. हांव तुमचे मागणे एका वर्सांतल्यान आयकून आसा. देवाचें उतर सदांच उसारून आसा आनी म्हज्या जिवितांत आनी म्हज्या कुटुंबांत मस्त बरेंपण जालां. म्हाका नवें घर फावो केल्ल्या खातीर आनी घराचें हर एक काम बऱ्या तरान जाल्ल्या खातीर देवाक अर्गां दितां आनी तशेंच धुवेक 10th आनी फर्स्ट PUCंत बरे मार्क्स आयिल्ल्या खातीर आनी म्हाका बरी भलायकी दिल्ल्या खातीर आनवरांतले राखल्या खातीर अर्गां दितां. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया.